अध्याय 10 रुपयाच्यो तुतुर्यो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, रुपयाच्यो 2 तुतुर्यो कर. तुवें त्यो समुदायाक आपोवंक आनी शिबीर मुखार व्हरच्या वेळार फुंकूंक वापरूंक जाय. जेन्ना त्यो फुंकतात तेन्ना सगळ्या समुदायान जमते तंबाच्या दारा लागीं तुजे भोंवतणी एकठांय जावचें. पूण एक तुतुरी मात्र फुंकल्यार फुडाऱ्यांनी म्हणजे इस्रायेलाच्या फौजांच्या अधिपतींनी मात्र तुजे भोंवतणी एकठांय जावचें. तुमी ती व्हडल्या नादान फुंकल्यार उदेंतीचे कुशीक शिबीर घाल्ल्यांनी भायर सरचें. दुसरे फावटी तुमी ती व्हडल्या नादान फुंकल्यार दक्षिणेचे कुशीक शिबीर घाल्ल्यांनी भायर सरचें. अशें शिबीर मुखार वचचें आसतना व्हडल्या नादान तुतुर्यो फुंकूंक जाय. पूण लोकांक एकठांय करच्याक तुतुर्यो फुंकूंक जाय, पूण व्हडल्या नादान न्हय. आरोनाच्या पुतां याजकांनी तुतुर्यो फुंकूंक जाय. हो तुमकां आनी तुमच्या संततीक एक शाश्वत कायदो. तुमच्याच देशांत तुमकां दगदितेल्या तुमच्या दुस्माना विरोध तुमी झुजाक देंवतना तुमी तुतुर्यो व्हडल्या नादान फुंकूंक जाय. सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचो उगडास दवरतलो आनी तुमकां तुमच्या दुस्मानाच्या हातांतली राखतलो. तुमच्या संतोसाच्या दिसांनी तुमच्या उत्सवांच्या आनी म्हयन्यांच्या आरंभाच्या संदर्भार तुमी होम बलयो आनी शांती बलयो भेटयतना तुमी तुतुर्यो फुंकूंक जाय आनी त्यो तुमकां तुमच्या देवाचो उगडास हाडटल्यो. हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. सिनायतावन मोवाबा पर्यंत. सिनायतावन पैण. दुसऱ्या वर्सा दुसऱ्या म्हयन्याच्या 20व्या दिसा सल्ल्या शासनाच्या निवासा वयलें खूप वयर सरलें. इस्रायल प्रजा भायर सरूंक केल्ले मांडावळी प्रमाणें सिनायच्या अरण्यातावन भायर सरून मुखार गेली. खूप येवन पारानाच्या अरण्यात रावले. सर्वेस्परान मोइजेक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें ताणें पयले फावटी आपलें पैण सुरू केलें. सगळ्यांच्याकी पयलें जुदाच्या शिबिराचो लोक आपल्या बावट्या सवें दळांदळांनी भायर सरलो. जुदाच्या फौजेचो अधिपती अम्मीनादाबाचो पूत नाशोन, इस्साकाराचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती जावाराचो पूत नेतानेल आनी जेबुलूनाचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती हेलोनाचो पूत एलियाब. उपरांत निवास काडलो आनी गेर्शोनाचे आनी मेरारीचे वंशज तो व्हांवून मुखार सरले. उपरांत रुबेनाच्या शिबिराचो लोक आपल्या बावटा सवें दळांदळांनी भायर सरलो. रुबेनाचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती शेदेयूराचो पूत एलिजूर. सिमेयोनाचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती जेरुशद्दायाचो पूत शेलुमियेल. गादाचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती रेऊयेलाचो पूत एलिसाफ. उपरांत कोहाताचे वंशज पवित्र वस्तू व्हांवून मुखार सरले. ते फुडल्या शिबिराक पावचे पयलेंच निवास उबो केल्लो. उपरांत एफ्राईमाच्या शिबिराचो लोक आपल्या बावट्या सवें दळांदळांनी भायर सरलो. एफ्राईमाचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती अम्मीहुदाचो पूत एलिशामा. मनास्सेचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती पेडाजूराचो पूत गमालिएल आनी बेंजमीचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती गिदेयोनीचो पूत अबीदान. शेकी सर शिबिरांच्या फाटल्यान दानाच्या शिबिराचो लोक आपल्या बावट्या सवें दळांदळांनी भायर सरलो. दानाचे कुळयेच्या फौजेचो अधिपती अम्मीशद्दायाचो पूत अहियेझर. आशेराचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती ओक्रानाचो पूत पागियेल. नफ्तालीचे कुळयेचे फौजेचो अधिपती एनानाचो पूत अहिरा. इस्रायेलीतांनी आपलो शिबीर काडून दळांदळांनी मुखार वेतना ही मांडावळ केल्ली. होबाबाक मोइजेची सलाह. मोइजेन आपल्या मिवण्या होबाबाक मिदियानीत रेऊयेलाच्या पुताक सांगलें, सर्वेस्परान आमकां आपूण दितलो म्हूण बसायिल्ल्या देशाक वचूंक आमी भायर सरतांव. आमचे बराबर ये आनी आमी तुका उदार मनान पळयतल्यांव. कित्याक सर्वेस्परान इस्रायेलाक समृद्धी बसयल्या.
पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमचे बराबर येवचो ना. हांव म्हज्याच देशाक म्हज्याच लोकां मदें वेतलो. मोइजेन ताका म्हळें, आमकां सोडून वचनाका, कित्याक अरण्यांत खंय तंबू मरयेत म्हूण तूं जाणाय आनी तूं आमचे दोळे जातलोय. आमचे बराबर तूं येशी जाल्यार आमचेर सर्वेस्परान घाल्ल्या आशिर्वादांनी तूं भागीदार जातलोय. लोक भायर सरता. ते सर्वेस्पराच्या दोंगरांतल्यान भायर सरले आनी तांणी 3 दीस पैण केलें. तांच्या शिबिराक योग्य जाल्लो जागो सोदून सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट ह्या 3 दिसांच्या पैणा वेळार तांचे बराबर गेली. दिसा वेळार ते शिबीर सोडून वेतना सर्वेस्पराचें खूब तांचे वयर आसतालें. आनी ती रावताना तो म्हणटालो, फाटीं ये सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या फौजां मदें. पेट भायर सरतना मोइजे म्हणटालो, उठ सर्वेस्परा, तुज्या दुस्मानांक दुस्पटाय आनी तुजो द्वेश करतल्यांक पयस धांवडाय.